Cashew farmers are facing significant losses this season due to a sharp drop in yield despite little higher market prices. While last year's harvest was relatively stable, this year most farmers report that cashew picking ended unusually early before mid-April, whereas it typically continues until the end of May. Although price is 170 rupees per kg, the reduced quantity has offset any potential gains. Farmers say the income earned is not enough to cover basic expenses such as land cleaning, machine charges and labor charges. The situation has left many struggling to break even. काजू सुकाळपा 20,000 रुपये खर्च येयलो कळ्ळें तुका त्या हिशोबान एक जालें आसता 30,000 तितलेंच आनी हांवें म्हणटून घातलें तें साम फुकट गेली इतलें आनी कितें सांगपाचें कितलो फायदो उरलो फायदो कांय ना लॉस कितें उरलें हातीक कांय ना सो घातलें तितलें गेलें हय सो कितें सांगपा सोदता सरकाराक सरकारान कितें सांगपा हें अशें सांगपा न्हू आनी कितें सांगतलो पोटींपण कांय उलोवंक शकना न्हू खरें आसतना उलोवपाचें आमचे कडेन म्हाजे कडेन जायना ती एका धा लोकां कडेन उलोवपाचें जायना सो आतां हेजे फुडें काजू लागतल्यो अशें दिसता तुमकां म्हणून गॅरंटी ना म्हाका Like, subscribe, and get notified. मामा पैसे काढ अच्छा घे दिस इज बिझनेस दीदी खेळ डोंट टेक टू ओव्हर स्मार्ट दीदी पैसे दी घे म्हाका बेजार आयलो युअर टर्न डॅडी येस डॅडी पैसे काढ आता आणि किती आहे तुमच्या कडेन असा मरे कितें गोल्ड तू छान भांगरा वालोर भुरगीं बसून जाणा सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस ओली एड ओल्ड ज्वेलर